भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा निर्गमनांत 23 वळी 20 एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 उतार ह्या सकाळीच्या वेळार एक वर्ती भासुणी आज आमच्या मुखार. मगाचे न्हू आयचो दीस देवाच्या उतराचेर पातयेवन आमी आराम करया. आयचो दीस देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन आमी आराम करया. आयचो दीस देवाच्या उतराचेर पातयेवन देवाचे उतार आमच्या काळजांत आज जागोवन दवरून आयचो दीस आमी आराम करता. वयस जाला देवाचे उतारच आज आमकां आदार दिता. देवाचे उतारच आमकां सुटका लाभयता. देवाचे उतारच आमकां बळवंत करून दवरता. आनी सगळ्या अनवरां विघ्नां अस्कतकायेतान असमाधानांत देवाच्या उतरां मरिफातच आमकां वाट आज देव दाखोवन दिता. त्या खातीर आज उतार अशें म्हणटा की आमकां तुमकां वाटेर राखच्या खातीर अरे एका दिसा आमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेर तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एक दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. हांव एक दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. परतून म्हणटा उतार पळया तुमकां वाटेर राखच्या खातीर तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां हांवें पावोवच्या खातीर हर एका दिसा हांवें तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एका दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. तुमच्या मुखार धाडटलो. पळया म्हज्या मगाचे न्हू जेन्ना तोबितान मागले हर एका वेळा हांव सांगून आसा ते घडीत कित्याक तोबिताच्या दोळ्याक शाय पडून आसली ताका दोळे दिसनासले. साराक 7 गजारां जाली. एकी राती तिच्या सांगात रावंक जायनासलें आनी संभोग करच्या पयलेच ते मरण पावताले. कित्याक साराच्या जिविताक खोटो आत्मो काम करनासलो म्हणटा उतार. आनी तोबितान मागलें सारान मागलें देवान तांचे मागणें आयकलें म्हळ्यार तांचे मागणें देवाच्या हजारपणाच्या मुखार पावलें आनी देव आपल्या दुताक तांच्या जिवितान धाडटा. आनी तोबियासाक देवाचो दूत घेवन वता साराच्या घरा आनी साराच्या लागीं आनी तांकां दोगांयकी तो काजार करूंक आदार दिता. मगाचे न्हू आज हांगा उतार म्हणटा की तुमी खंयच्या सुवातेर पावोवंक आसात त्या सुवातेक पावोवच्या खातीर हांव म्हज्या दुतांक तुमच्या मुखल्यान धाडटलो. हे बसोवणे खातीर आज आमी देवाक अर्घा दिवया.
ताका वाकणया ताका आमी दिनवासया कित्याक तो विस्वासी हर एक दिसा आपले उतार दान आपल्या भुरग्यांक तो जिबाळ करता घट करता आनी विस्वासी रावोंक तेजे उतारच दान आमकां वायट तो सुटका लाभयता बगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता दीस आराम करूंक तुजे उतराची सकताच म्हाका जाय कित्याक हर एक म्हणटा भियानाका म्हज्या पुता हांव तुज्या सांगात आसा म्हणून आमकां धैर्य दिवचें आमच्या देवा तुका आमी अर्घ दिता कित्याक तूं बळवंत आनी विस्वासी आनी काकूदार आनी मोगाळ जावन आसाय तुजेलें आसा ती उतरां सासणी जिविताची हर एक त्या उतरांत हांव बळवंत जाता आसतना संवसाराचे खंयचीच अडकळ्यो उण्यापण असतात त्या बुलावण्यो कांयच न्हय म्हण बगतात वय सुम्या तुजें उतार जिवीत दिवचें जावन आसा आज त्या उतरांत हो दीस आराम करता आसतना तुजे दैवीक शक्ती आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परातून मागता आमेन म्हज्या मोगाचे न्हू उतार पळय आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 91 वर्स 11 कित्याक किर्तनांत 90 आनी 1 ओळी 11 आमकां म्हणटा की तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला देवान हुकम दिला आपल्या दुतांक पळया म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक वेळार तरणाटे श्रद्धक मेशक अबेदनेगो ते कांय जाणां हर एक दिसा देवाच्या सांगात आसली देवाक होंदवान आसली सकाळीं दनपारां सांजेर मागणी करताली जेन्ना रायाच्या हुकमेकाल उज्यांत उडयता आसतना देवान तांकां सोडले गी देवान तांची कूड लासूंक दिली गी ना ताची केस लासूंक दिली गी ताची मुस्तकी लासूंक दिली गी उजो इतलो व्हड आसलो की उजो कंटिन्यू वयर वयर येवन आसलो म्हज्या मोगाचेर कित्याक म्हणल्यार ही लासून करपोन वचचें म्हणून घडये घडये तेल आनी कितें घालत आसले उज्यान लांकूड आनी कितें घालत आसली कित्याक रायाचो अधिकार तसो आसलो म्हज्या मोगाचें न्हू देवान त्या उज्या मदें महात कार्य केली त्या उज्या मदें अद्भुतां केली देवान त्या उज्या मदें आपल्या दुतांक दान त्या उज्या मदें एक एसी फिट केल्ल्या बरी थंडाय त्या सुवातेर देवान फावो करूं ना गी देवान फावो करूं ना गी आज आमी म्हज्या मोगाचें जण एकले उज्या मदें लस्ते आसांव कश्टाचो जावं फुरो पातकाचो जावं फुरो तेंतेसांवाचो जावं फुरो विंगड उजो आमच्या भोंवतणी आज आमकां लासाचें म्हणून आज वेडो घालून आसा ताच्या मदें देव आमच्या पक्षाक रावून आपल्या दुतांक दान आमकां साल्वार करचो ना गी खेदाळा श्रद्धक मेशक अबेदनेगो रायाच्या हक्कान म्हणा लागली राया कान दिवन आयक आमच्या देवान आमकां बाचाव करून तांकता जाल्यार आमचो देव आमकां बाचाव करतलो नाच जाल्यार आमी मरोंक तयार आसा म्हळ्यार तेणें आपणाक सरेंडर केलें समर्पण दिलें तेणी कित्याक देवा तुका कळीत आसा सगळें राया हे आयकून घे आमचो देव बळवंत कित्याक म्हळ्यार तांच्या मागण्याची तांकां पातयणी आसली सकाळी ती देवा आराधन करताली उठला तक्षण दनपरां देवा आराधन करताली सांजेर देवा आराधन करतली देव म्हजो आसरो आनी बळ साम 46 वर्स 1 म्हणटा की देव आमचो आसरो आनी बळ कश्ट आकांताच्या वेळा तो आमकां आदार दिवंक तयार आसा कश्ट आकांताच्या वेळा आमकां तो आदार दिवंक तयार आसलो आमचो देव जावन आसा उज्या मदें परत पयलेच देवान ताची एक ल्हवपण लासान आसतना आपल्या दुताक दान तांकां सुरक्षीत राखलें म्हज्या मोगाचेर आयच्या दिसा जावं फुरो कितली विघ्नां अनवर आमचेर येवचेर आसा अवघड अनहवत आमच्या जिवितान येवचेर आसा देव आपल्या दुतांक दंड आमकां राखचो ना गी तर म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी कोणाक उलो मारूंक जाय कोणाक सांगात रावूंक जाय कोणाक थंय आमी चिपकोन रावूंक जाय संवसारांत थंय गी देवा थंय आज म्हज्या मोगाचेर जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयलो म्हजें आनी तुजें काळीज आनी मन परिवर्तन करूंक म्हाका आनी तुका साल्वार करूंक म्हाका आनी तुका आज सर्गीची वाट दाखोवच्या खातीर म्हज्या मोगाचेर परतून आमकां देवाचें तर म्हणटा की आपुर्ब्यान दानियेलाच्या पुस्तकांत 26:23 एक डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स 23 आमकां म्हणटा गे उतार म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो दानियल रायाक म्हणटा गे जेन्ना सिंहाच्या दोलींतावन भायर सिंहाच्या दोलींतावन दानियल म्हणटा गे म्हज्या देवान आपल्या दुताक म्हज्या देवान आपल्या दुतांक धाडलो आनी ताणें शिवांची तोंडां बंद केली ताणें सिंहाची तोंडां बंद केली म्हज्या देवान आपल्या दुतांक धाडन सिंहाची तोंडां म्हज्या देवान बंद करण
आज तुझ्या मुखार राया म्हाका जिवे दवरला आनी म्हज्या देवा अर्घ दिवंक सदांच तेणें म्हाका फावो केला. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक 6 दीस 7 सिंहाच्या मध्ये दानियल त्या सुवातेर रांतलो गी. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरेन देवाचे उतर म्हणटा की डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स 23 हांगा म्हणटा की म्हज्या देवान आपल्या दुतांक धाडलो आनी ताणें सिंहाची तोंडां बंद केली आनी प्रत्येक तरेन म्हाका सिंहाच्या दोलिंतान देवान राखून व्हेले. आज म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना दानियलाक सिंहाच्या दोलीन घाल्ल्या वेळार बुकेल्ले ते सिंह दानियलाक कांयच करना कित्याक देवान आपल्या दुतांक तांच्या जिवितान धाडले. तशेंच म्हणटा की डॅनियल चॅप्टर 41 वर्स 14 वर्स 31 पळय. दानियल चॅप्टर 14 वर्स 31 दानियलाच्या पुस्तकांत 14 ओळी 30 आनी 1 आमकां म्हणटा की तांणी दानियलाक सिंहाच्या दोनींत उडयलो आनी तो तांतू 7 दीस आसलो. दोनींत 7 सिंह आसले आनी दीस पडटे तांकां दोगां मनशाची मोडी आनी 2 बोकरे दिताले. पूण तांणी दानियलाक ग्रासूंक जाय म्हूण आतां तांकां कांयच दिनातले कित्याक दानियलाक पिंजून घालीचें म्हणून तांकां उपाशी दवरले. हर एक दिसा 2 मोडी आनी दीस पडटे आनी 2 बोकरे ह्या 7 सिंहांक जाय आसले. 7 सिंहां मदें दानियल 6 दीस आसलो. एक सिंहांनी ताका कांयच करूं ना कित्याक म्हळ्यार देव दानियला सांगत आसतो कित्याक म्हळ्यार देवान आपल्या दुतांक त्या दोलीन धाडलो आनी सिंहाचे सगळे तोंड बंद करून दवरले तांची बूक सण बंद करून दवरली देवान. कित्याक म्हळ्यार 7 दीस ते सिंह कांय खायनासतना त्या सुवातेर देवाक दानियला सांगता आराधन करून आसले जावं पुरो. मोगाचे न्हू आज असलो बळवंत देव आमच्या सांगत आसा. हर एक दिसा बळवंत देव आमच्या जिवितान हे वर्ते कार्य करीचे एक वर्ती मांडावळ करनासा कित्याक म्हज्या पुता भियानाका हांव तुज्या सांगाता आसा. म्हज्या दुतांक दांड हांव तुका राखता आनी सांबाळटा. तुजे पांय फातरां आदाळनाशे हर एक दिसा हांव तुका राखोन आसा. आयज दीस त्या सर्गींच्या बापाचेर पातयेवन जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आराम करता आसतना भावार्थ आमचो घट करया. आज म्हज्या मागा थोडो वेळ सुमये लागीं संबंध दवरा. उलय सुमया लागीं आज संवसाराक जावं फुरो 13-14 घंटे जावं फुरो 17 घंटे 18 घंटे ह्या संवसारांत आमी आसा. ह्या संवसारांत बसाबस करता. ह्या संवसारांत सगळें आमी शेअर करता. एक वाट जेजू जावन आसा. आमच्या सगळे समस्या पर्याय जेजू जावन आसा. आमच्या कश्टांक आमचो आदार जेजू जावन आसा. आमच्या अस्कतकेक आदार जेजू जावन आसा. सगळ्या हर एका बनकणीतावन आज अनवरातावन आमकां निवारो जेजू एकलोच जावन आसा. त्या खातीर आज जेजूच्या नांवान हो दीस आराम करया. आज म्हज्या मोगाचेर थोडो वेळ त्या सुमया सांगाता रावया कित्याक तो तुज्या जिवितान एक दुताक दान तुज्या समस्येतान तो तुका परिहार करता. तुज्या देव तुज्या जिवितान एक मांडोळ अशी करतालो की सडनली कोणी व्यक्ती येतलो आनी तो तुका आदार दितलो. तो मागीर खंय वता म्हणून तो कळचेच ना. तुजे समस्ये देव कशें ना खंयच्या रितीन एक वाट दाखोवन दितालो. आज म्हज्या मोगाचेर तसो देव आपल्या दुतांक दान तुजे एक समस्ये जावं फुरो तूं आज कोणाचेर पातयोंक जायना खंय कितें करचें म्हूण तो कळीत ना. देव आपल्या दुतांक तुज्या जिवितान प्रोवायड करतलो आनी तो देवाचो दूत तुका एक वाट त्या सुवातेर फावो करतलो. मागया त्या खातीर दुताक धाडच्या देवाक आमी उलो मारया. दुताक धाडच्या देवा लागीं एक रावया. तोच आमचो आधार. गायना भाग घेवन हांगाची अष्टमी आयकुया.
म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी घटाय दिता सारके नीट वाटेरी सोमी सलोन भरता कती दुकान म्हज्या मोगान तो बुजयता अंकरान चलताना उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो गोडी कांय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका. हॅलो, हांव गोंयांत उलयतां. म्हज्या जिवितांत म्हज्या दोगू पुतांक सगळें जें कितें जेजून केलां ताचे वरवीं हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या व्हडल्या पुताक जायते अमेरिका वचून त्रास जाताले, जायते अडचणी जाताल्यो. ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीन देवाचे वर्ड ऑफ गॉड दिलें ब्रदर प्रकाशान, आनी त्या उतरा प्रमाणे हांव आनी म्हजी घरकान्न ह्या उतरा प्रमाणे डेली वाचीत रावलीं. आनी तशें म्हणजे धाकट्या पुताकूय जायते त्रास जाले विजिटींग विजा वचपा खातीर. पूण जेजून दोगूय म्हज्या पुतांक अमेरिका बरे भाशेन पावयले आनी हो त्या देण्यांनी बोल्ले आनी खऱ्यानच जेजू आमच्या सांगाताक आसा. जेजू खऱ्यानच आमकां चिकटून आसा हें हांव स्वत मानतां. जेरेमिया 33:6 हें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सदांच नियाळीत आसा. तर आतां पळयात तांकां हांव वखद घेवन येता, तांचे गाय पिकोवंक येता, तांकां भलायकी दिवंक शांती आनी सुरक्षा बगूंक दिता. तसली एक नवी मांडावळ हांव तांकां दाखल करतलो. हे उतरां सदांच हांव नियाळीत आसा आनी हें सदांच तयारीन रावतलो. ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमीक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. हांव डोमिंग जॉन लुईस होन्नावरच्यान उलयतां. हांव म्हजें टेस्टमनी दिवंक आशेतां. टेस्टमनी दिवंक गळाई केल्ल्या खातीर हांव देवा लागीं बोगसाणें मागतां. 2023 फेब्रुवारी म्हजें दोळे ऑपरेशन आसलें. हांवें प्रकाश डिसोजाक मागूंक सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आसा. हांवें तें रिपीट करचें आसलो. त्या मागण्यान म्हजी दोळ्याची दिश्ट फाटीं आयिल्ली आसा. म्हजे खातीर मागिल्ल्या प्रकाश डिसोजाक टिमांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ताच्या टिमांक जैत मागता. म्हाका बरी भलायकी फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेजू. हालेलुया हालेलुया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्पोराक भियेतल्यांनो, ताचे काकुळतीचेर भरवसो दवरा,
तुम्ही पडना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाकात. हांव रेश्मा पंबोरतावन उलयता आसा. हांवें म्हज्या BSc एग्जामान पास जावचे खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच रिपीट करतलें. आज म्हजे रिजल्ट आयला. हांव फर्स्ट क्लास पास जालें देखून हांव धन्या देवाक काळजांत नरकान येता. हालेलुया हालेलुया. हांव अबुधाबीतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. पयल्या हांव धन्या देवा कडेन पक्षांनी मागतां साक्ष दिवंक घडाय केले खातीर. म्हजी साक्ष जावन आसा. हांवें म्हज्या रेशन कार्ड बेगीन जावं येवचे खातीर ब्रदर प्रकाशाक हांवें मागूंक सांगलें आनी ताणें म्हाका देवाचें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हज्या घरचें सदां रिपीट कर आसलें. आतां आमकां तें पाव जाला आनी म्हज्या जिवितांत ल्हान व्हड संगतीन ताणें म्हाका उपकार केल्या खातीर धन्य देवाक अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं दी म्हूण मागतां. थँक्यू जेजूस. प्रेस यू जेजूस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाचेर एकडी आमचे दोळे धांपया. आमचे हात आमी उक्ते दवरया. आमचो मोगाळ इश्ट जेजू आमचे सांगत आसा. हर एक समस्येन कश्टान अनवरान दुखान बेसरान तो आमकां आदार दिवन आसा. मोगाळा बापा हर एक पोरण्या खरोरांत हर एक दिसा तुज्या दुतांक दान तुज्या भुरग्यांक तुवें राखलाय. आज तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्त द्वारे आमकां बाचवेच्या वाटेर तूं पावोन आसाय बापा. आज आमच्या मोदे हर एका घडये तूं रावून आसाय बापा. आनी म्हणटाय गे भिया नाका बापा. आयचो दीस आमचो कठीण आसो आनी कश्ट आसो कशें चलोन वरचें म्हणली आमकां भिरांत आनी कावजिणी बापा. आज येले परत मागता तुज आमकां वाट दाखय बापा. तुज आमच्या आदाराक पावत बापा. हर एक समस्या अस्कत आमकां निवार बापा. तुजी वर्ती कृपा आनी सकत आमच्या जिवितांत देवरे वचे खातीर बापा. आज येले परत मागता आसतना ICUन कोण आसा वेंटिलेटर कोण आसा मरणाचे तणी कोण आसा जावं फुरो आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाक किमो घेवंक आसा. आज आमच्या भुरग्यांचे समस्या तरणाट्याचे समस्या आसा ती खंयच्याय कामां हात घालून विजा खातीर ट्राय करता आसा बापा. आज सगळी गरजो आमी तुज्या मुखार सुबारता कित्याक तूं दितालो देव म्हणून आमकां कळीत आसा. त्या खातीर ह्या सकाळचेर तुका आमी हात बोब मारते आसा कित्याक आमच्या समस्येचो परिहार करून तुज्यान मात्र साध्य आसा. आमच्या कश्टांतून आमकां भायर काडून तुज्यान मात्र साध्य आसा. असल्या सगळ्या समस्येतून संकटांतून सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं आमी परतून मागता. आमेन. मोगाचे न्हू आज तुमचो दीस जावं दी नंदन असो आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो. आज देव तुमच्या जिवितांत तुज्या समस्येक आपल्या दुताक दान तो निवारतलो. त्या खातीर आज दुताक धाडच्या देवाक उलो मारा. दुताक धाडच्या देवा थंय एक संवरावा. तस तुमच्या समस्येक एकच वाट जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड मुझे मोगाचे न्हू जशें आमी अनाउन्स करन आसात मार्चच्या 3 तारीखेर 3 मार्च संडे आयतारा डे 2 रितीरेसो दुसरो दीस जावन आसा. सेंट पॅट्रिक्स चर्च सिद्धकट्टे ह्या सुवातेर संजेर 4:30 वरांतावन संजेर 8:30 वरां पर्यंत आसतले. मंडे सोमारा मार्चच्या 4 तारीखेर डे 3 रितीरेसो तिसरो आनी 11सो दीस जावन आसा. सेंट पॅट्रिक्स चर्च सिद्धकट्टे ह्या सुवातेर संजेर 4:30 वरांतावन 8:30 वरां पर्यंत आसतले. हांव गलपातावन उलयतां. म्हजी 3 टेस्टमनी दिवंक हांव आशेता. म्हज्या मम्मीचे पाय आनी हात दुखू सुमार जावंक ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन केल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सकड सदांच मागतलीं. आतां मम्मीचे हात आनी पाय गूण जाला देवाक अर्गा आनी आमकां एक घर पावो जाय जें म्हूण आमी मस्त आशेतालीं. ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन केल्लें. आतां ह्या पासून ती आमी सकड तिनी मागण्या ती मागतली आमी सककडे. आमकां बरें घर पावो केल्या देवाक अर्गा आनी तशेंच म्हज्या पुताचे पोटाचे ऑपरेशन एक बऱ्या तरेन जावंक ब्रदर प्रकाशाक आमी मागूंक सांगलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ताच्या पासून ते आमी सकड मागतालीं. तें बऱ्या तरेन जाल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दितां आनी आमच्या पासून दीस रात मागल्या ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव शांती सिद्धाकट्टे न्हू देवान म्हज्या जिवितांत
मस्त अजापा केल्यात तातूंत हांव एक दोन साक्स दिवंक अशें येता. म्हाका हांव बऱ्याच्या घरांत वस्ती घर आसली. म्हाका म्हजेंत गरजाय जेवन मस्त अशें आसलें. पूण म्हाका किंगेर लोन मेळनासलें. त्या जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांच मागोवन आसलें. आनी म्हाका 2 म्हयन्या भितर म्हाका म्हजें लोन पास जालें आनी हांवें घर बांदूंक सुरू केलें. घर बांदतना म्हाका मस्त पयशांची अडचण आयली. खंय जाल्यार म्हाका देवान फावो केलें. तशें हांवें आतां घर बांदून घर ओपन जावन 1 म्हयनो जालो. तशें हांव हेजे व्हडलें आजाप केल्ल्या देवाक हरगां दितां. आनी एक साक्सवून आसा, म्हाका मस्त गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम आसले. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदांय मागून आसली. आतां म्हाका मस्त उणें आसा. हें व्हडलें आजाप केल्ल्या देवाक हरगां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव वेल्मा. हांव मूडबिद्रेंतावन उलयतां. देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या सरबळपणाक देवाक हांव अर्गां दिवंक येता आनी म्हजी टेस्टिमनी दिवंक येता. फाटल्या दिसांनी म्हज्या पप्पाची पर्स भायर पडली. तातूंत ताच्या व्हेकलाचे इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स आशिल्ले. तशें तो मस्त टेन्शनार आशिल्लो. आमी टेन्शनार आशिल्ले. हांव कितले सदल्या रिती मेळोंक ना. तवळ हांवें ती भायर पडल्ली पर्स मेळत तर बेगीनच टेस्टिमनी दिता म्हूण बसयलें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाशिल्लीं. संजे भितर ती पर्स तांकां पाटी मेळ्ळी. देवाक जावं अर्गां महिमा होगलाप तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रिया कोडेलतावन. म्हज्या आंटीक कान दूख आसलें. हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली. ह्या वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या आंटीक दिलें आनी सदांच रिपीट करूंक सांगलें. तशेंच ताणें रिपीट करनूच आसली. आतां तिचें कान दूख संपूर्ण गूण जाला. देवाक अर्गां दिता आनी म्हज्या आंटी पसत मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजू.